सुरवातेक गायन करूया A24 सोदता तुका. A24 सोदता तुका. Sungguh sota duga, uskia kotin sota duga, social poran sota duga, soglit skole sota duga, duga buri dasta dena, mochi bitu suska sota, auku tolor kite koche. Dunia cerut spation race, sunt costani sota duca, uskia cotin sota duca, cușal ponan sota duca, soglet scolet sota duca. मी सुरकोच्या आनी सांगचें आहा मास्क काडला जाल्यार घालात. हांव मास्क घालिना कितें म्हजें उतर सारकें सुटूंक देखून, पूण तुमच्यांनी मास्क घालूं येता. दुसरी वस आतां सांगता, गोंयचीं आहात तींच सिमिटरी वसात आनी हे भायल्यान रावं येता मागीर वचूं येता. तुमकां जाय तशीं डिस्टन्स दवरात. तशें सुवात आसा जाल्यार मातशें पयल्यान बसात. दुसरे इगोर्जांनी 50 ते 40 लोकांक येवं येता. पूण हांवें अशें तुमकां उक्ती दिल्या, आख्खी गोंस व्हडली गोंस करी तुमच्यांनी बरे भाशेन मागणें करूं येता. बापाचें आनी पुताचें आनी पवित्र आत्मेच्या नांवी आमेन. आमच्या मेजेसाची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमी जण एकल्याच्या जिविताचेर नदर मारल्यार आमकां दिसून येता की जेन्ना आमी जल्मतात तेन्ना सगल्यांच्या तोंडांत हांसो आसतात, पूण जेन्ना आमचे मदलो कोण तरी मरतात तेन्ना आमी सगलीं दुखी जातात. तर ह्या संवसाराचो शेवट मरण म्हूण आमी समजतात, पूण जे कोण जेजूचेर पावाड दवरतात तांकां मरण शेवट न्हय पूण सासणीक जिवीत ओट पुणोन जिवणपण आमी जाणां. ह्या आमच्या भावान सेबोस्त्यानान जेजूचेर बावाड धरून जियेलो आनी आपल्या जायतें बरें तो करूंक वावुरलो. देखून देवाक आमी दिनवासुया आनी एक मनीस कसो कुडीन ओस्कोत देखून आपल्या जिवितांत चुकला वो पातक आदारला आसतलें, तर देवान ताका बोगसोणें फावो करूंक मागुया आनी ताच्या कुटुंबाच्या वांगड्याक आनी आमी सगलीं जे ताच्या दुखांत वांटो घेतात तांकां बुजवण आनी गोटाय दी म्हूण ह्या मिसांत मागुया. मुगाड बाबूयनानो, ही कूड मातयेक लावच्या आदीं थोड्योश्यो वस्तू आमी मनांत दवरूंक जाय. जावं गोंयच्यांनी, शेजाऱ्यांनी, इश्टांनी, आमी पाद्रींनी. पयले सुवातेर आमी देवा लागीं मागुया. पयली वस्त देवा लागीं आमी मागुया, देवान ताका सळकींचें सूख फावो करूं. दुसरी वस्त आमी मनांत दवरुया, तांचे घोरकान्नी खातीर, ताच्या भुरग्यां खातीर, तागे गोंयच्यां खातीर देवान तांकां ताच्या मरणा वरवीं तांचो भावार्थ देवाचेर गोड जावं. आनी तिसरी वस्त आमी मनांत दवरूंक जाय गोठ, जे परी सेबास्त्या आमच्या भावाक देवाचें आपोवणें आयलें तेच भाशेन एक दीस आमकांय येतलें. देवान आमकां पातकाम्या कडेन मरण फावो करूं म्हूण आमी आमचे खातीर मागुया. आनी आतां हे पवित्रीन फावत परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां उडकून घेवया. हांव पातकी सोडपा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो
म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनाची मनाची तोंडार तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बोरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत बायकोन सदांच सांकवार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हज्या खातीर आमचे संस्पार देवा लागीं विनवती करात पूण प्रार्थून मागता. सोर पबेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. Sumia kakutku, sumia kakutku, kakutku. Krista kakutku, Krista kakutku, kakutku. Sumia kakutku, sumia kakutku, kakutku. प्रार्थुया. सोर पवित्रा देवा आमच्या बापा, तुजो पूत मनीस आज जावन मेलो आनी मरणांतलो पुनर्जीवन जालो म्हूण भावार्थान आमी ओळखून घेता. ताचे सवें मरून गेल्ल्या सेबास्त्या आमच्या भावाक ताचे वरवीं संतोशान पुनर्जीवन जावं फावो कर म्हूण आमी तुज्या लागीं मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जे क्रिस्तांव उदेशी तो तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जी येता राजवत चलयता सासणाच्या सासणांक आमेन. बसात. भाग्योन पावलून रोमकारांक बरयले चिटी वेले वाचप. भाव भयणींनो, आमचे भितरलो कोणूच आपणा खातीर जियेना आनी कोणूच आपणा खातीर मरना. आमी जिवी आसांव जाल्यार सोम्या पासत जियेता आनी मरण वेता जाल्यार सोम्या पासत मरता. म्हणटोच जावं जिवी जावं मेलेली आमी सोम्याची क्रिस्त मेलो आनी परत जिवो जालो. तो हेंच पासत म्हणगे मेल्ल्यांचो आनी जिव्यांचो सोमी जावचे खातीर आमी तर सगळीं क्रिस्ताच्या न्यायसोना मुखार उबी रावतल्या. कित्याक अशें बरयल्लें आसा, सर्वेस्पर म्हणटा, म्हज्या जिवाच्यान सगळीं म्हाका दिमी मोडटलीं आनी सगल्यो जिबो म्हाका वाकाणटल्यो. म्हणटोच आमच्या भितरल्या जण एकल्यान आपणाचोच हिशोब देवाक दिवचो पडटलो. देवाचें उतरें. देवाचे उलोडकार. जबाब कसो गायन करुया. Q7 देवा तुजी दौलतीची. Q7 देवा तुजी दौलतीची. तुझे दौलतीची हृदय गोलाय कोशी सांगची. तुझी सानवाय तुझे गिन्यान दावना स्लोलो सगो सोमदी. तुझी चेतना तुज्यो मान्यो कोणा ताकद सोडून काडून. तुझी चेतना तुज्यो मान्यो कोणा ताकद सोडून काडून. सगळे तुजे कडसून आयला. तुजीच पासत सगळें जालां. तुज्या नेमान सगळें चलता. तुजो नेनोय सगळ्यांक पावता. बापा पुताक पवित्र आत्म्या तुका देवा
उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Solves porak sui su, solves porak sui su, solves porak sui su, solves porak sui su. Surgani sosa, ekti sortole. Undeva uto, sasna curtole, solves porak sui su, solves porak sui su, solves porak sui su, solves porak sui su. सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसूं. तुमची सवय आसूं. लुका पोरमणी जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. Moima tuka somia. जेसून आपल्या शिसांक म्हळें, तुमच्या पेंगटाक बांदात आनी तुमच्या हातांनी पेटलोल्यो दिवल्यो दवरात. आपलो दोनी लग्ना उत्सवातावन परत येवन दारार मारिना फुडें ताका दार उकडचे खातीर ताची वाट पळोवन रावता तसल्या मनशां बरी तुमी जायात. दोनी येता तेन्ना ताका जागे मेळटीत ते चाकोर बागी. खरेंच तुमकां सांगता, तो आपल्या पेंगटाक बांदतलो, तांकां बसयतलो आनी आपल्या मोदें भोवून ताची सेवा करतालो. आनी दुसऱ्या पारार वो तिसऱ्या पारार येत आनी ते ताका तशेंच मेळटीत जाल्यार ते चाकोर बागी. हें मात जाणो जायात, खंयच्या वक्तार चोर येतलो तो घराचो दोनीय जाणो आसलो जाल्यार दुबावीण तो जागृत रावतलो आसलो आनी आपलें घर फोडून नागोवंक दिवचो नासलो. तुमी तशींच तयार रावात, कित्याक चिती नासतनाच्या वेळार मनशाचो पूत येतलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. Wakani tuka Krista. बसूया. मोगाळ भाव भयणानो, ही 2 उतरां सांगच्या आदी अशीं हुस्को करिनाकात. सेबास्तान आमचो भाव देवा सोडशीं गेलो, कितें जालें काय, देवान कितें केलें काय अशें मनान येता. हुस्को करिनाकात, देव काकुचार, देवान पळय ताका कितें दवरलां तें देव दितलो. आमी फकत मागूंक जाय देवा लागीं बरेंपण ताका दी. तर हेंच मनान मोगाळ भाव भयणानो, अशीं थोडीं तुमकां उतरां ताजे विशीं अशें न्हय आमकां संवसारान आजुनूय जियेता तांकां लागू जातात तसलीं. सेबास्तांव भाव अंतरलो, ल्हान आसतना हांव वळखतालो, कित्याक पयलीं पादिकारींक आसले आमी, वळखतालो ताका. आनी कोण कोणी सांगता तो मनीस बरो आसलो, कोणाकूय पावतालो, कोणाच्या आदाराक पावतालो, बरो भुरगो तो अशें हांवें आयकलें, खबर काडली कसो आसलेलो तो बी. जाल्यार मोगाळ भाव भयणानो, बरो म्हणगे कितें? आमी तो मनीस बरो म्हणटा, हो भुरगो बरो, तें चेडूं बरें, तो दादलो बरो, बरो म्हणगे कितें? बरो कोण तो सांगूंक एकदम अवघड. तरी आसतना एका बऱ्या मनशाक म्हज्यान सर करूं येता एके वातीक. आतां तुमी पळयता ती वात जोडटा ते भाशेन. बाजारान बेता आमी वात घेता, ती आमी पेटयता. थोडे अशे सोयीक धरून ओकेजन. आनी ते पेटयले उपरांत काडूक आसा जायते फावटी बिजली वयता तेन्ना आमी पेटयता. ती वात उजवाड दिता, आमी खुशाल जाता वातीचो उजवाड आसा. भुरगीं जायते फावटी शिकतात, बिजली वयता, पेटयले उपरांत वातीच्या उजवाडान तीं भुरगीं शिकतात. जाल्यार जायते फावटी जाणटे मनीस अशें लायट ना रस्त्यार बी कोटयान अशी वाट घेवन उजवाड दिता ती वाट, ते वाटेन आमी चलता. मागणें करतना आमी वात पेटयता, वात आमकां पवित्र आत्म्याचो उडास करता. अशें जायते भाशेन वातीचो उजवाड आमी वापुट्टा.
तर मोगाड भाव भयणानो, केन्नाच तुमी चिंतलां अशें की वात तुवें बाजारांत सावन हाडलेली ती पेटोवन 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 तुका उजवाड दिवन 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 कोडोत वेता, नाच जाता, कुडको उत्ता इल्लोसो तो आमी दवरता ना भायर मारता ना भुरगे खावतात ती घेवन. म्हणगे कोबार जावच्या आदीं ते वातीन उजवाड दिलो. तेच भाशेन एक बरो मनीस आपल्या जिवितान कोबार जावच्या आदीं दुसऱ्याच्या पोणाक बरेपणाक कोडोन वेता, दुसऱ्याच्या फायद्याक आपूण कोडोन वेता, दुसऱ्याचे खुशालकायेक आपूण कोडोंक वेता. ताका म्हणटात बरो मनीस आपूण जिवान आपल्या तोकोस घेवन दुसऱ्याचें बरेपण करता, तो एके वाती भाशेन आनी वात कोडोन वेता ते भाशेन कोडोन वेता. तर मोगाड भाव भयणानो, सेबास्त्या आमच्या भावाचे जिविताचे नवदोर मारून जायते फावटी घडये तो चुकला जायत वात पालोवता आनी ती वात आमी पोत्तून पेटयता. ते भाशेन ताच्या जिवितान घडलां जायत, पूण ताणें जायते वाती भाशेन बरेंपण दाखयना. तो लग्न जालो, ताणें एक घोराबो बांदलो, आपल्या भुरग्यांनीचो ताणें पुरोमोस केलो. भुरगीं आसात, भुरग्यांकूय थोडे शिकोवन दिवन तांचो पुरोमोस केलो. एक घोराबो, क्रिस्तांव घोराबो ताणें बांदलो आनी तो क्रिस्तांव घोराबो बांदूंक खूब ताका त्रास पडलेच. तो क्रिस्तांव घोराबो सस्टेन करूंक म्हणजे मुखार व्हरूंक पुरोमोस करूंक दीस रात घडये ताका वावर प्रस्न जालो. आनी तरी आसतना लोटून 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 केलें जाल्यार ताका देवा मुखार हें पुण्य आसतलें, देव ताका आपलें बरें बरोवपण दितलो. मोगाड भाव भयणानो, संवसारांत जिवीत तितलें सोंपें न्हय, ताका जिवीत तितलें सोंपें लागून जावन. आनी हांव जाणा ल्हानसान तो आपल्या बापायच्या बाराबर वावर करतालो. ताजो बापूय अशें शेत कामत जावं कितें आय कांट रिकलेक्ट, पूण ताका घेवन वयतालो आनी तो न्हिदतालो. सकाळीं जाले उपरांत बाबा उठ रे उठ रे उठ रे म्हूण ताका हाडटालो. ल्हान आसलो, ल्हानतान तें मोरो पर्यंत ताणें वावर केलोच. चुकला जायते फावटी, देवा मुखार चुकला, मनशा मदें चुकला, तो देव काकूतसार देव ताका बोगशितलो अशें म्हाका दिसता. देवान ताका बोगशिलो, देवान आपल्या गोपान ताका घेतलो. ह्या आल्ताराचेर तुमच्या लागीं उलयतना म्हाका दिसता, म्हज्या मनान येता, ही वॉज अ गूड बॉय, गूड मॅन. सोंसलां जायतें, गुन्यांव जायते, क्रिटीक जायती, जायते फावटी आमी क्रिटीक मारता हेजी ताची, सांगतले जायते हात दितले भोव थोडे. जावं ताका देवान मनशांनी कितें दिलां कोण जाणा, पूण तरी आसतना आपलो घोराबो ताणें मुखार व्हेलो आनी आयज ह्या दिसांनी देवान ताका आपणाशीं घेतलो. तर आमी दुखी आसा, तुका तरी बावार्थ आसा देवाचेर, जाल्यार देव तो घोराबो सांबाळटलो. झाडां दोंगरा वयलीं झाडां देव शिंपता. जावं तो ना तुमकां घोराब्यान तेजे घोरकान्नीक तेज्या भुरग्यांक तुमच्या घोराबो देव शिंपतलो, तुमचो घोराबो देव सांबाळटलो, तुमचो घोराबो सायबीणमाय सांबाळटली. फकत देवाचो उगडास करून, देवाक मागणी करून तुमच्या घोरकारां तुमच्या बापायच्या खातीर मागात देवा लागीं. दोंगरावेलीं झाडां अशें आमी म्हणटा, देव शिंपता, ते भाशेन तुमचो घोराबो देव शिंपतलो. बेटोनीचे वेला गायन करूया. C7 बाबा काकलुतीन पोले, C7 बाबा काकलुतीन पोले.
pagkasal. Naglutin pole Isopun Osmanuhun ke Bawang ka ani pelya Sovos kay ni melolya Ikaw sukat bitoy daw Ani Braton kultam Tuchikon balay tibon Somesa sorgar pavon Ikas tukat bitoy daw Ani Braton kultam Tuchikon balay tibon Somesa sorgar pavon म्हज्या भाव भयणानो म्हजें तुमचें बलिदान सर्पदेवा बापाक मानतात असलें जावं म्हण म्हाका. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्यानी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवंक सर्वेस्पर आमच्या कोवड्या बापा तुजे पुता सेबस्त्यांची सोडवणे पासत आमी तुका हें बलिदान भेटयता. जेजू कापलो सोरमणार म्हूण ताणें हे संवसारान मानून घेतलो तर ताका आतां मुन्सिपीदार म्हूण काकुतीचो ताका ताचे लागीं तुजे लागीं मागता. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परताय भारतां सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिनवासुया. वयवशी आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदारांनी सासणेल्या देवा सोरकाणी आनी सोरताय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. सगळीं आमी मरणां जावच्याक जेजू आपूण एकलोच मरूंक तयार जालो. तुज्या खातीर सासणाक आमी समेस जिवच्या खातीर ताणें आपणाचोच जीव दिलो. देखून आतां देवदूतां भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, povit, povit Nol barazzo sorvespor tu Sorgani sonsar vola tuja voivovan Sorgi tuka soi soi Sorvespora cenavi etadaka soi Sorgi tuka soi soi बापा तूं कोरोस पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. आपलेच कुशेन कोश मरोन सुसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुडली. ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जाता सणे काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुडली. तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नवे आनी सासणीक कोराराचें हें रोगोत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनच्या पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक कोरात. बावार्थाचो गोड पोरगोटुया
सोम्या जेजू आमी होऊन होगाता आनी हे काशींतले हे पियेता तितले पावटी तूं वैभवान येसू आमी तुझे मरण करगोता बापा जयच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिविताचो उंडा आनी सोडवणचे कास तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवताल्या मोसमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय करून म्हणून नम्रतायेन मागता फादर प्लीज कम सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागीवन बापा आनी फिलीप नेरी आमच्या गवणी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. सर्वेश्वरा तुज्या चाकराची सेबेस्त्यांवाची काकूत कर ताका ह्या संवसारांतलो तुवें आपोवन वेलोय जसो पप दिसता बरी जेजू बराबर तो मेलो तसोच ताच्या बराबर तो पुनर्जीवन जावं पुनर्जीवनपणाचो बरमसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयण्याची काकूत कर तांकां तुज्या इश्टागोतींक मेल्ल्यांक समेस्तांक तुजें पळजळीत मुखामळ पळोवंक फाव कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता अंकवार मारे देवाचे माई सांगाती तिचो पती बायगोवन झुजा बायगोवन दर सांज वाज आनी सोर काडीन तुका मानवाल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांची संगता तुजे मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू सोबे त्या जेजू संगता त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सोरपोदवेदार बापा सोरवंदन आनी मोहिमा तुका सासणाच्या सासना मोगाण बाबूनानो सेबास्त्या आमच्या भावान आपल्या जिवितान आमचे बापा मोडलांच ताच्या आवय बापायन ताका शिकयलें आसतलें ताणें आपल्या घरान आमचे बापा मोडला आपल्या भुरग्यांकूय शिकयलें आसतलें इगोजे लागीं येताना आमचे बापा मोडलांच पूण आयज ताज्यांनी आमचे बापा मोडूंक जायना त्या खातीर सगळे आमी बावडटान आमचे पासवा मोडून ताच्या खातीर देवा लागीं मागुया. आमच्या बापा सर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तांण्यान पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा वायटांतली आमकां निवार दयेकुनेची वितान संवस्ताय आमकां दी. सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोरोणारा जेजू क्रिस्ताच्या आण्याक आमी बरोशान वतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांनी सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासनाक सुम्या जर क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरमतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांच्या न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्टी घाल आनी तुजे कुशे पोरमणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जाची येताय राजवो चलयताय सासनाच्या सासनाक आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळयेची जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळून
कोम्याचे वेळा गायन करूया D23 जिविताचे उदक जिविताचो उंदो. जिविताचे उदक हांवो पिवूंक्योचे तानेल्यारू जिविताचो उलो हांवो कावूंक्योचे बोकेल्यारू जिविताचे उदक हांवो पिवूंक्योचे तानेल्यारू जिविताचो उलो हांवो कावूंक्योचे बोकेल्यारू आमचो आत्मो तानेला तुका पिवूं आशेता आमचो आत्मो बुकेला तुका कावूं कावडेता आमचो आत्मो तानेला तुका पिवूं आशेता आमचो आत्मो बुकेला तुका कावूं कावडेता. मोगला बापा पुता पवित्र आत्म्या हांव तुका म्हज्या तेडी साबुस्त्याच्या जिविता पासत हारकां दिता. 4 वर्सां तुवें ताका सगल्या वायटा विघ्नांतलो राखलो आनी सांबाळलो. तो मोगाल हास्त्या तोंडाचो आनी सगल्यांच्या आदाराक रोखडोच पावतालो. ल्हानूच पिरायेंत जावन तुवें आपल्या आवय बापायक सगल्या कामांनी आदार केलो. आपल्या बापायचो कामो कसो तूं जियेलो आनी बरे इश्ट कशे मोगान जिवीत जाल्ले. 8 जाणां भुरग्यां मदलो व्हडलो भाव म्हूण आवय बापूय जाले पोरी तुवें आपल्या बाबा भयणीचो परामोस केलो. अकस्मात हार्ट अटॅक येवन 31 डिसेंबर 2021 तूं आमकां सोडून गेलो.
तुजो मोग आनी मोयपास सदांच आमच्या काळजांनी आसतलो. दुनिया देवान तुका तुजी सगलीं पातकां बोगसूं जेजू आंकवार मारिया आनी सगल्या सांतां भोगतां सांगाता आपल्या सुर्गीच्या राजान तुका येवकार दिवंक आनी सांबाळूंक आमचे मागणे. खेरीत भाशेन दिनवासता आमच्या पादवीकाराक फादर ऑस्कर कॉड्रोस, फादर जॉन सी पेरेरा, फादर हेनरी फाल्काव आनी फादर आफोन्सो मेडोन्सा ही मिसाची भेट पेटयल्या पासत दिनवासता आमच्या कोयराक, आमचे फामिलीक, सोयऱ्यांक, इश्टांक, शेजाऱ्यांक आनी तुमकां सगल्यांक हांगा हाजीर आसलोल्यांक. दोनिया देवान तुमचेर सगल्यांचेर आपले बेसांव आनी आशिर्वाद घालूं म्हूण आमचे मागणे. देव बरें करूं. Adiós, Daddy. प्रार्थुया. सोर पवित्र देवा, आयच्या दिसाक फाटल्या दिसांनी सेबास्टियन आमच्या बाबाक ह्या संवसाराक उतरून गेलो. आमी आतां भेटलेल्या जेजूच्या बलिदाना वरवीं ताका सोर पातकांतल्यान सुटोय म्हूण आमी तुज्या लागीं मागता. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. कितें सांगलेलें मिशा आदीं मातशें मनान दवरात. पयलें ताची फॅमिली घेवन शिमतेरीन वेतली ताची कूड, उपरांत ताची कोण सोयरीं देरां जाता जाल्यार वचतात, हेरांनी भायर रावचें आनी खुशी जाल्यार मागीर भितर सरून ताचेर माती घालची. मेल्ली कूड मावती लावचो कायदो भारताची चाली प्रमाणे पाळतना दोनूय देवाक विस्वासान प्रार्थुया. हे आमच्या भावाची आमी मातयेक लायता ती विनाशी कूड सर्वेश्वर भक्तांच्या वर्गांत पुनर्जीवन अविनाशी करूं आनी ताचो आत्मो भागवंताच्या जोम्यांत मेळून अशें मरणाच्या झाडांतलो आनी पाचकांतल्या फासांतलो सुटोवन बापा लागीं राजी जावन बऱ्या गवण्याच्या कांदार शासनीक रायाच्या परबरांत निरतोरी वैभव आनी बागत सांगता ताका फावो जावं. देवाच्या भागीवतानो ताच्या दाराक येया, सर्वेस्पराच्या दुतानो ताका मेळूंक येया. आत्म्यांक ताच्या स्वागती हो परमेश्वरा आधीन धोकोरा. तुका पयलोलो जेसू तुका स्वागत करूं. अब्रामाच्या गोपान देवदूत तुका व्हरूंक पावो. देवाच्या भागीवतानो ताच्या दाराक येया, सर्वेस्पराच्या दुतानो ताका मेळूंक येया. आत्म्यांक ताच्या स्वागती हो
परमेश्वरा आधीन ठोकुरा शासनाचो विशय सरस्परा ताका लाभोय आनी निरंतरी प्रकाश ताचेर फांकोय. भोव दयाळ बापा, आमच्या भावाचो आत्मा आमी तुज्या आदीं कोत्ता. जेजू ताय मेल्ल्या सगल्या बराबर नेम दिसा जेजू सांगाता पुनव जेवन जातलो म्हूण तीर परमेशान पात येता. एविनाशी जिवितांत तुज्या चाकराक सगळ्या दोळ्यान तुवें भरलोय अशें तुज्या उदार मनाची आनी क्रिस्ता ताय भक्ताची एकपटाची खुणां आमकां दिली देखून आमी तुका दिन वचता. सर्वेश्वरा, आमच्या प्रार्थना तूं मानून काकुतीन मानून घे. तुज्या चाकराक सर्गीन दारां उगड आनी आमी ह्या संवसारांत आजून आसा ती भावात्याच्या उतरांनी एकामेकाक बुजवण दिवंक शिकोर. अशें जेजू सभें पावूं तुज्या सांगाता आनी आमच्या भावा बरोबर आमी सगळीं सदांकाळ जिवूं क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. देव देव तुका बोयकोणा घेवं व्हरू, तुजे आनी वेले रोगसाखी तुका स्वागत करूं आनी स्वर्गीची जेरुजालेम शार व्हरूं पावू. भायर चलुया. Jividacha jivitatu jividacha jivitatu तुझे जीवित म्हाका लाभो tu jivit maglavu उजवाडाच्या उजवाडातूं usvadacha usvadatu तुजोच उजवाड म्हाका दाखय. tuच usvad magdakuy vatsuryacha sangatyatu Bapa soshi magapavo Jivitacha jivitatu Tuje jivit makalabu Usvadacha usvadatu Tuzot usvad makadaku Vatsuryacha sangatyatu Bapa soshi magapavo